माधव, क्या कहना चाहते हो? आपकी बेल हो महादेव, गई पाँच आपने महीने जो से। स्क्रिप्ट हाँ? लिखी थी, कहाँ पढ़ के लिखी थी आपने? वीडियो वायरल किया था, वो आपने किया था? जो स्क्रिप्ट हाँ? आपने लिखी थी, क्या कहाँ कहना पढ़ के चाहते हो लिखी उसके थी बारे में? आपने? आपकी जेल हो गई अभी, हाँ? किसने किया था वो स्क्रिप्ट? किसने लिखी थी? आपने लिखी थी? वीडियो वायरल आपने किया था सोशल मीडिया पे, हाँ? क्या कहना चाहते हो माधव? चुप क्यों हो? माधव, क्या कहना चाहते हो? माधव, क्या कहना चाहते हो आप? चुप क्यों हो? 18 years old. Yes. He has came in Goa for just tourist reason, and he just have pressure of all this environment. Like, try to understand. He's a student of pre-law sir, LLB. किधर है? 18 years boy. He can't face the media at this time. And everything will become before the media. We have mentioned yesterday during the bail application that he has no any role, whatever controversy has been happening in the Goa. He has just accompanied his brother. But जो उसको स्क्रिप्ट उसको उसने क्राइम ब्रांच लिखी ने थी, उसको जो अरेस्ट क्यों स्क्रिप्ट किया? उसने और क्राइम लिखी ब्रांच थी, ने जो एक स्टेटमेंट किया था कि उसने जो लिखा था, उसने वीडियो वायरल उसने किया जो था, स्क्रिप्ट वो क्या लिखी था? थी, वो क्या वो था? था वो क्या बताइए था? थोड़ा। Madhav has not written any script. Okay. But जो वायरल हुआ था ना, और Madhav has not written any script. But who has written और that? I will mention. Next is that he has nothing to do with the organizer relation or with the program. Third, the Gautam, who is a capable person, he is giving the speech okay. And he has nothing to do with the program and brother relationship. He was just accompanying because the program was in the Goa. Try to understand. और वो वीडियो वायरल सोशल मीडिया पे? No, he has not done any viral, no video has been released by Madhav. सो आपका कहना है कि मेरा माधव का कुछ भी इन्वॉल्वमेंट नहीं था इसमें? माधव का इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। माधव इस रोल, कोई भी रोल नहीं और है what Madhav का बेसिस कोई क्राइम ब्रांच वीडियो- ने तो अरेस्ट अरेस्ट किया क्यों था? किया था उसको क्राइम ब्रांच ने? It is clear that Madhav was arrested as they have not got Gautam. उसके माधव का उसका उसके स्टेटमेंट basis क्या पे ही है? arrest Madhav किया का था स्टेटमेंट उसको। क्या है इतने दिन के माधव बीच? माधव का स्टेटमेंट हमने बे माधव का स्टेटमेंट जब लिया था, माधव ने ही बोला उसमें हमारा मेरा कुछ रोल नहीं। उसने वो स्क्रिप्ट Okay. भी नहीं लिखी थी। माधव ने स्क्रिप्ट नहीं लिखी थी। हाँ। I am very clear on it. Madhav का स्टेटमेंट क्या था पुलिस को? माधव माधव का स्टेटमेंट ये था कि मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है इसमें। और माधव ने वो यही भी बोला था कि आप वारंट लेके आओ तभी मैं आऊँगा, लेकिन वारंट भी प्रोड्यूस नहीं किया, ट्रांजिट रिमांड भी नहीं हुआ उसको, लोकल मैजिस्ट्रेट में प्रोड्यूस भी नहीं किया और डायरेक्ट एक 18 इयर्स ओल्ड स्टूडेंट को गोवा में लेके आए, विदाउट इसलिए वो वारंट डरा उसको है। अरेस्ट किया, ऐसे Okay. बोल रहे हो? So- हाँ, देखिए, warrant, that was a notice that was converted हाँ। Into the warrant on phone instructions और एफआईआर भी उसके नाम पे नहीं था। Illegal arrest, total illegal arrest. असा आता 22 सेकंडान ताका अरेस्ट झाला, आज ती So, twenty हेजेर नायन तुमी आतां आसा। कितें? 7 दीस, 7 दीस तेणी अननेसेसरी इलिगली डिटेन रायला अशें आमचें म्हणणें आसा। सो हेजेर So तुम्ही आता what will cross be your हेजेर तुम्ही आता क्रॉस कंप्लेंट केली तरी घालतले, एफआयआर We करतले? Are thinking over it. Thinking over it. Yes, we are working over it. Okay. We are working over it, and at, yeah, time there is time. No, there has every much time is there. When bail is after bail only questioning, after bail will discharge, we'll go legally. Everything will be done तुम्ही कितें legally. म्हणता, क्रायम ब्रांचान आपलें काम सारकें करूंक नासलें? No, we'll do it legally. Whatever law we will bring in our quashing petition or discharge petition. Sir, प्रश्न कितें म्हजो की क्रायम ब्रांचान आपलें काम सारकें करूंक No, नासलें? no, no. त्यांनी सारखे काम करू ना. He was not an accused, nothing. He was not concerned with this crime at all. What about तो arrest केले गौतम म्हणता खट्टर सर? तुम्ही. What about Gautam Khattar? ना, गौतम खट्टर अजून आमचे मिळून हा, गौतम Okay. Khattar मिळून तुमका सांगता. सो गौतम गौतम खट्टर मिळूंक ना म्हणून त्याच्या भावाक अरेस्ट केले अशें म्हणणें आहा तुमचें? या. So what is the condition? Have you met? Condition कितें घातल्या ताका आतां? Condition is that surety of given 10,000 rupees. We have given the surety, local surety has been given, and two address of the relative that has also given, contact number of the relative was also provided with the court, and all conditions are complied. So have you met Gautam Khattar, sir? Pattern. आप गौतम खट्टर को मिले हैं? अभी Amay is going to lead Gautam Khattar. What is his condition, sir? Have you For whom? The admit किया है वो ना उनको, गौतम को? गौतम को एडमिट किया हुआ है ना? एडमिट किया है due to some heart issue. Heart issue. Medically I am not capable to give the answer, but कुछ हार्ट. या लेकिन वो क्या कंप्लेन क्या की थी, हेल्थ इशू क्या हुआ था? नहीं, I am not aware actually. Yes. Thank you. Sir, Gautam Khattar भी बेल अप्लाई कर रहे हाँ, हैं? Apply bail application has been filed. Gautam Khattar का बेल एप्लीकेशन फाइल हुआ है। ओके। फाईल हुआ है? आज ही हुआ है। ओके। हाँ, डेट मिला नहीं, कल या परसों रहेगा। Anyhow, to on 2nd of May, Saturday उसको प्रोड्यूस कर रहे हैं। उस दिन कुछ तो होगा, आर्गूमेंट तो होगा। Your good name, sir? My good name Nagesh Joshi, advocate Nagesh Joshi. Thank you. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु। दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु, प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो।